सर्गीचे बापा, मोगाळा जेजू, पवित्र आत्म्या, आर्गां तुका, दिनवास तुका, मोहिमा तुका. Thank you, Jesus, for all the blessings you have showered upon us. ह्या वेळा पासत तुका आर्गां दिता. तुजें उतर आमकां सांगता, दोगां तिगां तुज्या नांवान एकठांय जातात तेन्ना तूं आमचे मदें आसा म्हूण. जेजू, हो वेळ आमकां भोव मोलाचो. तुजे सरशी आमी सोयरीगोत बांदता, तुजे सरशी तुजो मोग आमी घडून घेता, तुजे उतरां सोवे तुका आमी अदीक आनी अदीक ओळखूंक सोदता. आर्गां तुका हे सगळे बागी बागी आवय बापाय पासत, ही सगळीं भुरगीं तांच्या कुसव्यांत आसलेल्या पासत. आर्गां जेजू, तुजें उतर आमकां सांगता सगळ्या बेसांवांनी तुवें आमकां बोल्ल्यान म्हूण. जेजू, तुजे भायर आमकां कांयच ना, कोणूच ना. तूं आमचो काल आनी आयज, तूं आमचो ओरूम आनी शेवट, तूं आमची वाट, सोत आनी जिवीत. जेजू, ह्या वेळा पासत आमी तुका आर्गां दिता, मोहिमा दिता आनी हे मागणें करता जेजू तुज्या पुताचे नांवेन, आमेन. Okay, go ahead, Reshma. सुर्गींच्या बापा, हे वेळार तुज्या पुता जेजूच्या नांवान तुवें आमकां दिल्ल्या अधिकारान हांव बांदून घालतां सगल्या वायट आत्म्यांक जे आसात वाऱ्यांत, उदकांत, सोमनीत, सोमनी पोंदाक, सगळे दोतोरेत आनी उच्यांत. तूं आमचो रोसणार आनी आमचो दोनी आनी सगळे तुजे रोसणे पासत आमी तुका आर्गां आनी मोहिमा दिता. मोखाल बापा, जेजू तुज्या पुताच्या नांवान आमी सगल्यो सैतानाच्यो मान्यो, ताचो दबाव आमचेर, आमच्या कुसव्याचेर आनी फामिल आमच्या फामिलीचेर उत्पन्न जाल्यात, तांकां दर एकल्याक आमचे आदीन करून तांकां बांदून घालता आनी तांचो द्वेस करता. बापा, आतां आनी ह्याच वेळार आमी जण एकल्याक आमकां आमचे कुसवे, आमचे फामिलीक जेजूच्या पवित्र आनी अमोळीक रोगतान बांदून घाल घेता. हें पवित्र रोगत जेजू तुवें आमचे पासत वारयलें, ताचे वरवीं आमी सगळींच नितळ जाल्या. ह्या तुज्या मोगा पासत आमी तुका आर्गां दिता. जेजू, आमी तुका आर्गां दिता तुज्या मोगान आमकां वेदो घातलेल्या पासत आनी सगल्या दुस्मानाच्या फासांतली आमकां तुवें वाटयलेल्या पासत. बापा, हे मागणें करता आमी जेजू तुज्या पुताचे नांवे, आमेन. आमेन, आमेन. चल बाय मीना. ओके. भो सर्गीच्या बाप्पा, आमी तुका आर्गां दिता ह्या भुरग्याच्या देण्या पासत. सर्गीच्या बाप्पा, आमी तुका आर्गां दिता कित्याक तुवें आमकां पिडे मेकळी दवरली. दुसरी सुमूत verse 7, chapter 7 verse 15. आनी आमच्या घराब्याचेर कांयच वायट येवचें ना. आमकां सकाळचें दुयेंस वो पांयांक सूज, डायबेटी, तेन्सांव कांयच आसचें ना. सर्गीच्या बापा, तुजें उतर सांगता की आमचो कोणाचोच गोरपाट जावचो ना आनी तूं आमच्या जिविताचो पूर्ण आवक दितलो. सुटका 23 verse 26. तुजें उतर सांगता तूं कोणाच्या कुसव्यांतलें फोलाक नाश करूंक दिवचो ना. Malachi 3 10 to 11. स्वर्गीच्या बापा, हांव तुका आर्गां दितां कित्याक भुरगें म्हणल्यार सर्वेस्पराची देणी, कुशीचें फळ आमचें वरदान. स्तोत्रांत 127 verse 3. आमी तुका वाखाणता कित्याक आमच्या हातान आमचीं भुरगीं जशीं झुजाऱ्याच्या हातान आपलें बाण आनी आमी कुशाल म्हजो बाटो भुरग्यांनी भरलेलो. स्तोत्र 127 4 to 5. सर्वेस्परा सगल्या तुज्या भुरग्यांक तूं कूड शिकवण दितलो. Isaiah 54:13. सर्वेस्परा आमी तुका भोजताव कित्याक तुजे विचार म्हजे पासत शांती दिवपाचें, नश्ट हाडपाचें न्हय. Jeremiah 29:11. बरें आसा तितलें एक एक सुपूर्ण वरदान वयर तावन आमकां येता, देवा तावन आमचेर देवूंक येता आनी तो आपुणूच कदींच बदलना आनी अशें आमची मनां केन्नाच कालोकान सांडिना. जाकोब 1:17. म्हूण आमी सोत मानता की आमची भुरगीं बरीं आनी सुपूर्ण जालीं जेजूच्या नांवान. आमी केन्नाच कितेंच पासत भिवची ना कित्याक देवान आमकां दिला तो आत्मो आमकां भिजूट करिना, पूण देवाचो आत्मो आमकां गोटायेन भरता. 2 तिमोतांक 1:7. देवाचे खरे वळखी विरुद्ध उरमळटायेन उप्रासतात तो सगळे फुटकिरे वाड आमी मोडूंक उडयता आनी आमी आमचे संवसारी मन सोदूंक क्रिस्ताचें मन दवरूंक आमी वावुरता. 2 कोरिंथकारांक 10:5. क्रिस्त दिता ती शांती म्हजें जिवीत चलयता. कोलस्करांक 3:15. आमी निर्फळ वावुरची नात, वायट दीस पळोवंक पावतली तसल्या भुरग्यांक आमी जल्माक हाडची नात. Isaiah 65:23. सर्वेस्पराचो संतोश आमचें बळ. नेमायस 8:10. हांव कितें करूं शकता कित्याक म्हाका शक्ती दिवंक जेजू आसा. फिलिपकरांक 4:13. सर्गीच्या बापा, बालोंतराचें दूख शिराप आसलेलो पूण बापा तुजें उतर म्हणटा जेजू क्रिस्तान आमकां सुमुतीच्या शिरापांतली सोडून घेतली आनी आमी म्हणटा आमी आमच्या भुरग्याक कांयच दूख नासतना आमी आमच्या भुरग्याक जल्म दितली. इजाया 66:7. आमेन. सिस्टर तेंय म्हणपाचें? नो, then वेलंकी म्हणटा. वेलंकी गेले? हा येतो. हा बाय मूड वेलंकी. स्वर्गीच्या बापा, आमी तुका दिनवासता, तुका आर्गां दिता. आमकां सांगता आपुणूच आमचे खातीर शिराप पडलेलो जावन क्रिस्तान आमकां सोमतीच्या शिरापांतली सोडून घेतली. तर पवित्र पुस्तकार अशें बरयलेलें आसा, लाकडार उमकळटा तो मनीस शिराप पडलेलो, कसलोय तो शिराप जावं तो कुर्सार नश्ट जातलो. जेजू, तुवें आमकां साल्वार केली, शिराप कुर्सार किळायलोलो आनी तुज्या मोगान पासत आमी तुका दिनवासता. सोम्या, आतां आमी आमच्या कुसव्याचेर हात दवरता. आमच्या कुसव्याक जिवी उलयता, कसलोय मरणाचो आत्मो जो आडकोड करता, ओटचरून गोरपात वो एबॉर्शन हाडटा ताका हांव नाकारतां जेजूच्या नांवान. सोम्या, तुजें जिवीत ह्या आमच्या कुसव्यांत व्हांवता. गोरपणान गुरवारपण गुरवारपण आमकां फावो कोत्ता. भुरगीं भुरगे तुवें मोगान आमी आनी अजापान रचला, तशेंच सगळे ताचे कुडीचे सांदे आसात. जेजूच्या नांवान हें गोरपण आमी देवाचें देणें म्हूण मानून घेता. दीस आनी रात देवाचें उतर आमी आयकता आनी आमचो देव सगल्यो देंवचाराच्यो फोट्यो आनी तांच्यो एक एक वायट खबऱ्यो नाकाता करून उडयता. सोम्या, आमी तुका दिनवासता आनी आर्गां दिता. तुवें आमच्या जिवितांत एक व्हड बदल हाडला. आमच्या कुसव्यांत आसा ते देवाचे दुता उदेशी हो तुजो दूत तुजी बरी खबर आयक आख्ख्या प्रितुमेच्या कोनशा कोनशांनी परगटतलो परगटतले. जेजू, आमी तुज्या उतराचेर विस्वास दवरता आनी आनी ही सोबीत भुरगे भुरगीं आमी स्विकारता जेजूच्या पवित्र नांवान. बापा, आमी तुजो मोग करता, तुका दिनवास दिता. जेजू क्रिस्ता, आमी तुका दिनवासता. पवित्र आत्म्या, आमी तुका दिनवासता आनी ही आमची मागणी उबारता जेजूच्या नांवान. हो शिराप भुरग्यांक जायना जावपाचो. हो शिराप गोरपाटाचो आमी तोडून काडला जेजूच्या नांवान. भुरग्यांक जल्माक हाडपाची इंद्रिया इंद्रिया आपलो वावर सारको करता. भुरग्यांक जल्माक हाडपाचो कुसवो बरे भाशेन भुरग्यांक सांबाळटा आनी सुरक्षीत पणान डिलिव्हरी जाता. भुरगे सारके 9 म्हयन्यांनी आनी बरे भलायकेन जल्मता. बापा, हें मागणें आमी काळजाचे खोलायेक तावन करता. जेजू, तुजे एकल्याच मोगाळ पुताच्या नांवान, आमेन. Amen. Amen. Praise God. Thank you, Valanki. Thank you, Meena. Thank you, Reshma. Praise Jesus. Praise Jesus. आतां बरें जालें तूं मेयल म्हूण कळ्ळें. आतां चोय, हें आमी आतां रावताय न्ही देवागे बेसवांक. आतां वेलंकीन वाचिलां, मिनानूय वाचिलां, सगळीं बेसांवां आमकां ऑलरेडी दिलें. पूण आमकां कितको कळटलें? आमकां उडोवंक आसपा जाय न्ही. बसून देवान सांगलो ना, यो मुको भीक माग, मुको माग, प्रेयर कोर, प्रेयर कोर म्हण मागलो ना. जेजून म्हाका कितें सांगिल्लें आमकां? म्हज भितर राव, तूं मुगे उतर तुज भितर आसती, तुका मुगे उतराची उडोवंक आसती. सो हें सांगिलां न्ही आयज. सेनोरा, you can share. I can share, sister. I can share. Okay, okay. So John 15 घाल बाबा. Thank you, Reshma. So full chapter will this, okay? I'll pick from there. Okay, इंकित म्हणटा जेजू, हांव खोरी दाखवाल आनी तूं आनी म्हजो बाप कुलवाडी. म्हजे सवे रिगलोलो ना जावन फळां दिना. तो दोर एक फांटो तो कातरून उडयता आनी फळां दिता तो दोर एक फांटो ताणें अदीक फळां दिवचे खातीर तो बेणटा. म्हणल्यार कितें म्हणटा? आपूण जेजू म्हणटा आपूण होरी दाखवेल. आपूण होरे दाखवेल म्हणल्यार दाका वाल आसची आनी ती वाल चोबन ती आसता, पूण ती फळ दिना जालें म्हणटकीर ती ते हांदे हें जाताय न्ही. सो ते कितें म्हणटा? आपूण म्हणटा दाखवेल आनी आपणागे बाप म्हणटा ती वेल सांबाळपी मनीस कुलवाडी. सो म्हजे सवे रिगलोलो ना जावन फळां दिना तो दोर एक फांटो तो कातोता आनी फळ दिता तो दोर एक फांटो अदीक फळ दिवपा जाय म्हूण तो बेणटा, प्रून कोत्ता. प्रून कोत्ता आनी कातोत्ता. कातोत म्हणल्यार कितें, ती फोड जायनाय म्हण म्हणटरी तो फांटे कातोत्ता. ते कातोले म्हणटरी कितें जाता, ते ते वाली कोच्या सेपरेट जाताय न्ही. ते सेपरेट जाले म्हणटरी आनी ते ते फोड दिवपाकूय पावना आनी कितें केसलें हें दिवपाकूय पावना, ती वाल सेपरेट जाता. सो ते भाशेन म्हणटा जेजू आपणागे बापूय म्हणटा कितें आपणा फोड दिना ते क्लियर करता. कळ्ळें? जाल्यार आमकां एक पाट क्लियर केलें म्हणटरी कितें जाता, ते खांदो कातून उडयलो म्हणटरी तो खांदो आनी दीर येवपा पावना न्ही, तो मोत्ता, सेपरेट जाता, सारको सेपरेट जाता. आनी म्हणजे आमकां आनी ते ते वाली आनी ते खांद्याक कांय ना, तो सेपरेट जालो. पूण फोड दीत तो बरो प्रून कोत्ता, तेका उदक घाता, तेका सारें घायलें म्हणटरी तेका आनी ब्लॉसम जाता, फोड जाता कितली न्ही. सो ते भाशेन ते भाशेन आमी उतरां तर रिगून रावलीं, तें उतर आमकां समजिकाय मेळ्ळी त्या उतराची, जाल्यार आमी ओदी आनी ओदी फोड दिवपा पावतली न्ही. सो ते भाशेन सांगता हें उतर. सो आतां सोकोल गेल जाल्यार चोय फायव फायव चोय रेश्मा. हांव दाखवेल आनी तुमी फांटे. जी कोण म्हजे सवे रिगून रावतात आनी जांचे सवे हांव रिगून रावतां ती सुब्बां फोडां दितात, कित्याक म्हजे विरेत तुमच्यान कांयच करूंक जायना. सारकें क्लियरली चोय, कित्याक म्हजे विरेत तुमच्यान कांयच करूंक जायना. जी कोण म्हजे सवे रिगून रावतात, जांचे सवे हांव रिगून रावतां ती सुब्बां फोड दितात. जरी ते उतर आतां हांव कित्याक म्हण तुमकां बरें तुमकां आपोवणें आहा सगल्यांक न्ही. चोय वेलंकी पासून हें केलें, हेल्पलायन केली, सो कोणेय पूण तुमच्या कानार तें उतर घालां, यो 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 हें कितें जाता तें चोय, यो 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 देवागे उतर आयक, यो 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 you know. तुम कोण कितेंय भाशेन पूण देवान तुमकां उल मारला, तो उल तुमकां आयकूं येयला. कळ्ळें? तो कित्याक उल मारलो तुमकां, तेजे भितूर रिगून रावपाक, तागे उतराची गोडसाण चोवपाक. आमी नेणो हें उतर कितें आतां आमी शिकताय म्हूण आमकां खबर आहा तें उतरा पावर कितें आहा तो. तें उतर वायकील जाल्यार आमकां कितू फोड दिताय ती आमकां खबर आहा. आनी कोणाची ओडोक घेवपा जायना, तें उतरां ओडोक आहा जालें म्हणटरी तुका कुरपा, तुका देव कुरपेन पुत्ता. कुरप म्हणल्यार कितें, ग्रेस. ग्रेस म्हणल्यार कितें, देवागे उतरा प्रमाणे ताणें आमकां प्रॉमीस केलां कितें कितें आमगे पावरांनी आमगे आमगे आजीरपणा वरवीं तो आमकां आपूण जायना. सो इगोर्ज इस्कला गेल्यार आमकां ग्रेस मार्क्स दिताय न्ही पास जावपाक, मातशें फेल जावपाक थोडे मार्क्स उणें जाल्यार ग्रेस मार्क दिताय. कळ्ळें? पूण चोयताय ते सिट्युएशन कितें आहा तें, कित्याक तुका ग्रेस मार्क जाय तें, आनी जाल्यार पास करपा जाय म्हूण ते ग्रेस मार्क दिताय. ते कितें म्हणटाय ताका, इल्लेशे सुबेज मार्क दिताय आनी तुका पास करताय. तुका फाव आतां पूण आमगे देव कितें करता, तुका फाव न्ही जाल्या पासून तो ती कुरपा दिता. कित्याकू ताणें आपणागे पुता दाण ती कुरपा ऑलरेडी ओतयल्या आमचेर, कित्याक ते फुरसाद ताका मरण दिवन. सो सो ते भाशेन आमकां कितें सांगता, विडियो घालया. सो ते भाशेन आमकां देवागे उतर सांगता, कित्याक तुमी तर म्हज भितूर रिगून रावली, सामकी भितूर रिगून रावली आनी मुगे उतरां कितको रिगून रावतली आमी, तागे उतरां ओडोक आसून, तागे उतरां टेस्ट आसून, त्या उतरां तूं रिगून रावल जाल्यार तूं सुब्बां फोड दितलो, भरपूर पीक जातली. कळ्ळें? कित्याकू म्हजे विरेत म्हणटा, म्हजे विरेत तुमच्यान कांयच करूं जायना, तुम कितें करे कितलें मागणें करे, जरी मुगे ओडोक तुमचे भितर ना जाल्यार तुमकां कांय जावपा ना, कित्याक तुमकां कळपा ना तुम कितें करताय तें, तुमकां ओडोक आसपा ना, समजिकाय आसपा ना. कळ्ळें? सो म्हजे सवे रिगून रावना ती कितें म्हणटा चोय, आलिशा आलिशा वगी करया, आलिशा म्यूट करया. सो इंकीत म्हणटा चोय, मुज भितोर रिगून रावनाय ती कातून उडयलो ते हांद्या भाशेन. तो हांदो सुकलो आनी ते फांटे जमा जाले आनी उज्या घाले आनी लासयले तांकां. सो तसो म्हणटा, मुज भितोर रावनाय तें कांय ना न्ही, एमटी. तें उतर कितें सांगता तें कांय समजना. खरें म्हणल्यार बायबल वाचल्या पासून आमकां कोण ना. पयलें आमकां पवित्र आत्मा जाय तें बायबल वाचूंक. पूण तो पवित्र आत्मा खंय आहा? आमचे भितूर आहा. तो पवित्र आत्मा आमकां सगळें शिकयता, पूण आमकां सोयरीगत जाय ते कडेन. त्या पवित्र आत्म्याक सोयरीगत जाय आनी ती सोयरीगत कितकोन घेताय आमी? हें उतर आयकून, हे उतरां वरवीं, देवागे उतरां वरवीं आमी त्या पवित्र आत्म्या कडेन सोयरीगत कोत्ताय, रिलेशनशीप. कळ्ळें? मागीर सात चोय कितें सांगत तें सगळे. हो हो चॅप्टर हांव नेणो, हांव आख्खो दीस भर चिंतता आनी हो चॅप्टर म्हज्या मना येतालो. सो तुमी म्हजे सवे रिगून रावशात आनी म्हजीं उतरां तुमचे सवे रिगून रावतीत जाल्यार तुमकां जाय तें मागात आनी तें तुमकां घडटलें. So if you abide in me and my word abides in you, ask whatever and it will be done for you. So पुतून तुमी म्हजे सवे रिगून रावशात आनी म्हजीं उतरां तुमचे सवे रिगून रावतीत जाल्यार तुमकां जाय तें मागात आनी तें तुमकां घडटलें. सो मागील बगर मेळपाना. कळ्ळें? देव जाणो आमकां कितें जाय तें. पूण देव आमकां चोय, तो आमची चाकरी करपा येयला न्ही. He came to serve and not to be served. तो आमगे चाकरी करपा येयलो आनी आमी तेगे चाकरी करपा येयलो ना. सो तो कितें म्हणटा, आपणा जाय तुमकां हेल्प करपा, पूण रिगून रावाय म्हणटा, बायंड आनी मागाय म्हणटा, म्हाका सांग म्हणटा तूं कितें जाय तें. सो तुमी म्हजे सगळे रिगून रावशात जाल्यार भितर अंडरस्टँडींग आसपा जाय, समजिकाय घे. हें उतर कितें सांगता तें पोत्तून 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 एक वर्स वाचल्यार पुरो. एक कांय समजना कांय, हांव ह्या जाणा, हांव बायबल वाचिता, म्हाका कांय समजना, पूण एक वर्स घे आनी वाच आनी तुका तो पवित्र आत्मो रेवलेशन दितलो, उक्त जातलो. स्लो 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 आख्खो चॅप्टर वाचपा नाका, पूण ते उतराची ओळख, तें एक उतर जालें म्हणटकीर तें तुका मुखार पावयता आनी पावल दिता, मुखार वता. कळ्ळें? सो तुमी म्हजे भितर रिगून रावपाकूच जाय म्हणल्या भाशेन हें उतर सांगता. तुमी जर म्हजे सवे रिगून रावशात आनी म्हजी उतरां तुमचे सवे रिगून रावतीत जाल्यार तुमकां जाय तें मागात आनी तें तुमकां घडटलें. आतां आमकां कितें जाय तें देव जाणो, आमकां कितें उणें आहा तें देव जाणो, पूण देवाक कितें जाय, तागे उतरा प्रमाणे आमी उल मारलो ताका आनी आमी ताजे पातयेताय म्हूण ती रिलेशनशीप देवाको आहा म्हूण ताका समजिकाय जाय. ताका कितें म्हणटाय ताका, आमी ताजे सोत मानताय म्हूण ताका आस्वासन जाय, you know आस्वासन जाय. कित्याक देवागेले उतर आमी वाचताय आनी देवागे उतरा वरवीं आमी सोयरीगत गोट कोत्ताय, देवागे उतरा वरवीं आमी सगळें कोत्ताय. देवागे उतरां पयली प्रायोरिटी दिताय, फकत देवागे उतर आमी आयकताय, फकत देवागे उतरा वरवीं. आतां तूं समज दोतोरागे गेलें आनी दोतोरान एकदम बॅड रिपोर्ट दिलो, कितें जालें? तूं चिंतीत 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 रावलें, घरा येयलें, सगल्यांक सांगिलें रिपोर्ट कितें सांगिल्लो तो दोतोरान, टा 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 टा. राती न्हीद गेली, आख्खो रातभर तूं चिंतिता तो रिपोर्ट, फकत ती दोतोरागेर. मागीर कितें जाता तुका? हुस्को, भारी टेंशन. कित्याक जाता तें? चोर येता चोरूंक, मारूंक आनी निसणटण करूंक, सारकें निसणटण करूंक. आनी जाता एक फावट तुजें तकल्यान चिंतप जालें, जालें निसणटण. पूण हांव आयलां तुका भरपूर जिवीत दिवंक. जॉन 10:10. तुका भरपूर जिवीत दिवंक, इल्लेंशें न्ही, कोट्टी भर न्ही, भरपूर. तुका सोम सोम तुका सांबाळून जायना तितू जिवीत आपूण तुका दिवपा येयला. पूण तूं कितको कळटलें तुका हांव कितको जिवीत दिता म्हणून? तुका मगे उतरां खबर ना, तूं भितर सारकें रितें आहा. तुक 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 तुका आपूण फोड दिना म्हूण तूं सेपरेट केलां, तें तूं सारकें सुकोलां आनी मागीर तुका लासून उडोवपा जालां. केदो शिकतलें म्हगे उतरू? तुका आपूण आपयलां, तुका आपूण उल मारला, तुका आपूण सांगपा सोदिता. कोणाक उजाक जायत, सिस्टर मारिया उजाक कोत्ता, रॉकी उजाक कोत्ता, रेश्मा उजाक कोत्ता, कोणाक उजाक कोत्ता, पूण तो मुगे उलो. तुका हांव सांगता, यो व्हडलो प्रिचर जावपा नाका, सिंपल उतरांनी शीक, ओडोके सोयरीगत कर, मुकोडे मुगे फ्रेंड जाव, मुगे मोग कर आनी तुका सगळें हांवें दवरलां रिजर्व. पूण तुका ओडूंक ना जाल्यार तूं सारको म्हणलो हेजो. आनी ते तें सांगता हांव, वारी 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 वारी. ओके, ती वारी जाली, मागीर कितें जाता? न्हीद पडना, राती टेंशन जाता आनी मागीर कितें जाता? दुसऱ्या दिसा जालें, परतून तेंच उतर उलयलें, तेंच सांगिलें, परतून रिपोर्ट सगळ्यांक सांगिलो. तुका देवागे उतर तर आहा, तूं तो रिपोर्ट उलयना परतून. म्हाका देवान हें सांगिलां, म्हाका दोतोरान हें सांगिलां, पूण मुगे देवान म्हाका हें सांगिलां. सो हांव देवागे उतर आयकता. देवागे उतर म्हाका कितें सांगता तें हांव जाणा. देव मुगे रोचणार कोण तो हांव जाणा आनी देवान म्हाका कितें घडलां, कसो म्हजे पासत तागे प्लॅन आहा तेंय हांव जाणा. सो रिपोर्ट कितें सांगू, हांव तो रिपोर्ट कॅन्सल करता, कित्याक तो चोर मारूंक, हें करूंक आनी निसणटण करूं येता. सो तो हांव निसणटण करता. सो तूं कितें करता? सॉरी वेलंकी, कितें जालें? सो तूं तें रिपोर्टाचेर निसणटण करता आनी मागीर ती वारी कितें जाता? जोरी तुज्यान रातभर तें टेंशन घेवपा जाता, रातभर तो रिपोर्ट चिंतपा जाता जाल्यार तुज्यान तोंड उगोवन देवागे उतर नियाळपा जायना. तो रिपोर्ट म्हाका हें सांगिलां, पूण म्हाका देवान कितें सांगिलां? हा, thank you Jesus, तुवें म्हाका हें सांगिलां. सो हांव तुगे उतर कितें सांगता तें हांव सोत मानतो आनी हांव नियाळटो तुवें म्हाका उतर कितें सांगिलें तें, कित्याक हांव तुगे उतर जाण जावपा सोदता. By the wounds of Jesus I am completely healed. सगळी म्हाका पेकोवणी ऑलरेडी मेळ्ळी. देव खुर्सार मेल म्हूण तागे रोगता वरवीं मुगे वूम, मुगे गोर्भ ऑलरेडी फ्रुटफूल जालो, ऑलरेडी फळादीक जालो. मुगे देवान म्हाका बेसांवान बोल म्हूण मुगे भुरगीं ऑलरेडी येयलें, पूण फकत टायम जाय. आनी त्या टायमा मद देव आमकां कितें सांगता? म्हाका ओळखून घे. तुका जायत लोक सांगता म्हजी खबर, एकल्यालें पूण आयक, यो तो हांव उलो मात तुका. तागे तो दुस्मानागे तूं उलो आयकनाका, तो रिपोर्ट आहा तो ताजे पातये नाका. हांव कोत्ता सगळें, हांव जाणो तुका कितें जाय तें आनी तुका बेस्ट आहा तें दवरलां, पूण तुका तर ओळख ना जाल्यार तुका तें मेळपाना. सो हे भाशेन सांगता. आनी आनी होरें चोय, देव आमकां आमची सेवा करपाक येयला म्हूण तो म्हणटा, आपणा संदी दी सेवा करपाक. तूं यो, मुको उलय, मुको बसून तूं मागणी करता तेन्ना तूं उलय आनी तूं उलयता तेन्ना तूं माग. आनी आनी कितें टांगसान प्रे करपाक शिकपा जाय, कळ्ळें? ते ते ओत्मीक भास ती आमी देवाक उलयताय ते भाशेन आनी आमी ती भास उलयली म्हणटरी त्या दुस्माना खबर ना आमकां कितें जाय तें, त्या दुस्माना खबर ना आमी कितें उलयताय तें. सो ती भास आमगेलें आनी कनेक्शन देवा बगलें. आनी जरी तर तुमकां ती भास नेणोय न्ही, आमी सोमरा आनी मिटींग कोत्ताय, ते सोमरा येयाय, मोको मॅसेज करून पासून इंचारल्यार जाता. थिंग आमी शिकयताय बारीकपणान जिबेन उलोवपाक आनी एक फावट ती टांग एक्टिवेट केली, जालो, तूं आनी देव सारको कनेक्शन. ती जिबेन उलयलें हें देवागे उतर, देवागे उतर उगडलें म्हणटरी सारकें उजवाड जाता. देव तुका रेवलेशन दिता, देव तुका आत्मीक शक्ती दिता, आत्मीक मन दिता तें उतर वाचपाक आनी तें उतर समजून घेवपाक, कळ्ळें? आनी हे भाशेन देव सांगता, पूण आमी कनेक्ट रावपा जाय, घट रावपा जाय, आयकपा जाय तागे उतर. समजून घेवपा जाय. समजना दुसरें आहा चोय, आतां आमी आहा एकमेकाक विचारूंक जाय, कितें सांगत तें उतर, म्हाका बरें समजना, म्हाका म्हाका समजिकाय दी, तें उतर कितें सांगता बरें. हे हे भाशेन आमी मागणी करपाक जाय. देव म्हणना यो आनी म्हाका भीक माग. देवान तुका भिकारी जावपा मागलो ना, पूण आमकां कितें शिकयताय आमी, तूं वर्सभर शिकलें वचून देवाक मागपा, रोजार कर, pray for me, pray for me, रोजार कर. ना, देवान कितें म्हणलां, आरे तुका आपूण सांगलो ना ऑलरेडी दिल म्हणून, तें सगळें ऑलरेडी दिलां, तूं रिसीव कर, तूं घे, यो म्हाका चिकटून राव, मुगे उतर जाण जाव, आनी मागीर तुका सगळें दिलें तें तुका मेळटलें, तुगेलें जातलें. तुका मागीर कितें उणें आहा तें तूं चिंतू वचपाना, पूण तुका घोटायेन पवित्र आत्म्यान बोल्लें तें देवागे देण्या पासत तूं देवा आर्ग दितलें. पूण फकत जाय आमकां ती उडोवप, तो बायबल म्हाका समजना. ना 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 ना, that is wrong. आतां हो जॉन 15 हो चॅप्टर वाचाय पोत्तून आनी पोत्तून आनी पोत्तून आनी पोत्तून. हो चॅप्टर एकदम म्हाका जाल्यार बरें दिसत थिंग, कित्याक एकदम गोट दोत्ता आमकां, कनेक्शन हाडटा पोत्तून देवा बगलेक. कळ्ळें बाबा? 15 घाली, 14 घाले आनी 15 घाल, 14 आनी 15 वाचे. सो हे भाशेन आमी स्मॉल धाकले वस्तू न्ही पावल मारूंक जाय. कळ्ळें? आनी I am happy, I am more than happy. म्हाका मातशें शिकय सिस्टर, कितें म्हाका हांव जाण म्हूण न्ही, हांव इंचात न्ही, हांव सोदून येता आनी परतून शिकयता. पूण तुका तर इंट्रस्ट ना जाल्यार म्हज्यान कितें करपा जाता? कांय करपा जायना. आनी देव कितें म्हणटा, आरे म्हगे ओडूंक नासतो हांवें तुका कितें करचें, हांव तुका म्हाका जाय तुजे बगले टायम स्पेंड केलोलो, पूण तुका टायम ना, मागीर हांवें कितें करपाचें तुजे पासत? तूं सगल्या फाटी आमी चिंतपा जाय. हो उलो देवा गेलो आमी आयकताय म्हूण. सो 14 कितें सांगता तुजें, म्हजी आज्ञा प्रमाणे तुमी चलशात जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट, फ्रेंड्स. सो देव आमकां फ्रेंड म्हणटा आपणागेली, पूण मुग आपूण सांगत तें तर तुमी करीत जाल्यार तुमी म्हगे फ्रेंड म्हणटा. वाव वाव. ह्या फुडें हांव तुमकां चाकोर म्हणचो ना, तूं म्हगे चाकोर यो म्हगे चाकरी कर म्हणपाना, कित्याक आपलो दोनी कितें करता तें चाकोर नकळो. पूण हांव तुमकां इश्ट म्हणटा, कित्याक म्हज्या बापा कडच्यान हांवें आयकलां तितलें आपूण तुमकां कळयलां. आनी खरें कितको कळयलां आमकां कितको कळटलें तागे उतरां वरवीं. ताणें सगळें बापान ताका कितें सांगिल्लें तें ताणें आमकां सांगिलां, पूण आमकां तर ओडूंक ना जाल्यार आमकां कितकोन कळटलें? आतां सोड चोय कितें सांगत तें, तुमी जण एकल्यान म्हाका विंचून काडूंक ना, हांवें की तुमकां विंचून काडल्यात आनी ह्या पासत तुमकां नेमल्यात, कित्याक की तुमी वेचीं आनी फळां दिवचीं. तोगता ती आयज वचून फाल उडयलो फळ न्ही, तोगता तसलीं फळां. अशें म्हजे नांवी बापा कोडे तुमी मागतात तेन्ना मागतात तितलें तो तुमकां दितलो. चोय सगल्या तो हे पुस्तकांत तेंचें उतर सांगता. म्हजे बगले येय म्हणटा, म्हाका चिकटून राव म्हणटा, म्हाका म्हगे इश्टां तुमी म्हगे फ्रेंड म्हणटा, म्हगे सांगात कोराय म्हणटा, म्हाका सोडून वचनाकाय म्हणटा, म्हाका तुमकां गोड दवरपा जाय म्हणटा. आ सो म्हगे आवाज आयकाय म्हणटा आनी म्हगेली ओळख शिकाय म्हणटा, ओळख घेय म्हणटा. कितें सांगत तो? आनी तो आमकां सांगता आनी आमी कान बंद करता. हे ना हांवें आयकलो ना, हांवें इयरफोन्स घायलो हाय म्हणटाय. ना आ इयरफोन्स घायलो आनी डबल आयकिलां, हांवें आनी डबल आयकिलां. हें आमगेलें जावपा जाय, जाय म्हूण न्ही, देव जाणू तुमकां कितें जाय तें आनी दिलां, पूण तें दिल तें घेवपाक आमी रेडी आसपा जाय. कळ्ळें? आनी आनी खरें चोय तुमकां काय बर कडेन विंचून काडलें देवागे उतर अशें फ्लो जाता, सोदूं वचपा नाका, अशें फ्लो जाता आनी सगळो पावर तुमचे जोण एकल्या भितर आहा. सिस्टर मारियान प्रे करपा नाका, मिनान प्रे करपा नाका, सेनोरान प्रे करपा नाका, जोण एकल्या भितर आहा तो पावर. पण होकोत आमकडे ते आमकडे एक चाय आसपा जाय सारकी. रॉंग चाय जाली जाल्यार लागपा ना न्ही. लायटी स्विच, लायट तर जाय तुमकां, ताका बटन आहा, तो बटन चिडना जाल्यार लायट येवपा ना. सो तो सगलो लायटी पावर घरा सगली लायट घाताय ते भाशेन आमचे भितर आहा सगलें वायरींग कनेक्शन, पूण टट्ट करून पेटोवपा जाय बटन. बटन पेटयना जाल्यार आमकां लायट खंयची येतली? आमी तशी आसतली ना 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 म्हण. आनी आनी ती वारी म्हण सांगत तें चिंतिलें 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 न्ही रातभर. आमी तर चिंतपा जाता, सोयतानागे वचता आमी चिंतपा जाता जाल्यार देवागे उतरूय नियाळपा जाता न्ही. तो रिपोर्ट कितें जालो तो आमी चिंतून तो रिपोर्ट आमी सारको आमगे पर्सनल करताय. सारकें जालें देवागे उतरां आनी ओडोक ना आमकां. ती तर हुस्को वारी तर आमच्यान रातभर नियाळपा जाता, दीसभर नियाळपा जाता. भिरांत आमच्या आमचे भितर तर भिरांत सारकी आमकां घुसपायता. ते भाशेन आमी देवागे उतरां रावपा जायना. दुयेंस जाताय, आमकांय दुयेंस जाताय, पूण आमकां हांव पासून दुयेंस जाल्यार हांव कितें म्हणटा, hey get out, get out, म्हजे भितर तुका सुवात ना, तूं चल भायर. आनी हांव म्हगे काम करीत रावता, उतर उलोवपा आहा तें उलयत रावता. तें म्हाका कितें सांगिल्लें तें म्हाका खबर ना. दोतोरागेर वचून रिपोर्ट आयकपाक म्हाका गरज ना. सांग ती दोतोरागेर गेले जाल्यार रिपोर्ट मेळ्ळो. म्हाका हें हो म्हगे दोतोर, हें म्हगे वखद, हें म्हगे जिवीत, हें म्हगे सोत आनी ही म्हगे वाट. आनी जेजू तेंय सांगता, 14:6 घाल बाबा. जेजू तेंय सांगता, तुक तुक कांय समजना कितें करपा जाय, कितको वाचपा जाय, कांय समजना जाल्यार म्हणटा 14:6 जेजून अशी जाप दिली, वाट, सोत आनी जिवीत हांवूच. कोण बाबाशी वचना बगर म्हजे वरवीं. कित्याकूय जाय जाल्यार जेजू वाट. आमकां खबर ना, तो रिपोर्ट येयला व्हडलें प्रॉब्लम, आमकां खबर ना कितें करपा तें. जेजू तूं वाट. तो सेटन फोटींग पूण तूं सोत. आनी म्हाका म्हाका सगळें टेंशन जाता, म्हाका आनी जीव ना, मगीर तकली सारकी बेजार जाल्या. जिवीत तूंच तें जालें म्हणटरीर तुका कितें जाता, तुगे जिवीत उणें जाता न्ही, लायफ स्पॅन उणें जाता. पूण तो जिवीत, तो सोत आनी तो वाट. सो ताचे भायर आमी सांडले, आमकां कांय खबर ना, लॉस्ट. वाट दाखयतो आमकां कोण ना, तो एकलोच. आनी आतां तुमकां आतां हांव सांगत म्हूण तुमकां तें व्हडलें दिसता न्ही, मोडीत रावाय, जेजू तूं वाट, तूं सोत, तूं जिवीत. जेजू तूं सोत, तूं वाट, तूं जिवीत. जेजू तूं सोत. बेस्तें म्हणनाकाय, तोंड उगडें आनी मुडें. तोंड उगडटें तुमकां आयकूं येवपा जाय. आयकूं येयलें म्हणटरीर तें काळजां भितर वयता. सो तोंडांतल्यान भायर सरता, कानांतल्यान आयकता, काळजां भितर वयता. सो जेजू तूं वाट, तूं सोत आनी तूं जिवीत. जेजू तूं सोत, तूं वाट आनी तूं जिवीत. कळ्ळें? सो हे भाशेन कॉमेस कर. ती वारी येयली, ती वारी थिंगा सुद्दां रिपोर्ट आसूं थिंगाच, पूण देवागे उतर उलोवपाक कॉमेस करपाचें. तो वारी तर तुमच्या चिंतून जाता, देवागे उतरूय चिंतपा जाता. वारी एक पाट वारी तर तुज्या मना येता जाल्यार कितें म्हणटाय ताका, भावार्थ भितर येता जाल्यार भिरांत भायर सरता. भावार्थ आनी भिरांत एकठांय रायनाय. भिरांत भितर येयली जाल्यार भावार्थ वचपाकूच जाय, रावना भावार्थ भितर. भावार्थ तर भितर येयलो भिरांत येवपाची ना, कित्याक तुका भावार्थ आहा, तुका हत्यार आहा आनी तूं कांयच नाका. चोयलां आमगे जेजू व्हडली वस्त नाकाय, ताका फकत आमगेले आमगेलो आवाज जाय, ताका फकत आमगेलो आपणागे उल्ला मात तो आमी आयकलो जाय, ताका खरें आमी भोगले जाय, ताका खरें आमी कनेक्टेड जाय, आमकोडे सोयरीकूच जाय ताका, कांय नाका. पूण तो आमकां बोन्न दिता, तो आमकां उणें कांय कोन्ना, बोन्न दिता सारको. पूण आमकां आवाज आयकूंक जाय तागेलो, आमी तागे उलो आयकूंक जाय. तो एकदम जेंटल, तो बोवाळ कोन्ना, सेनोरा हिंग यो हिंग यो आपयना, तो जेंटल, फोर्स कोन्ना, तो तुज्या हाती धरना, तो तुका लुकयना, तो एकदम तो जेंटलमॅन, तो बरे भाशेन तुका समजायता, बरे भाशेन तुका समजायता, कळ्ळें. आनी सगल्या तो तुका आपयता, यो उच्च बगले राव, खंय वचनाका. देखून टायम स्पेंड करूंक जाय देवा बरें. 100 वरां फोनाचेर रावलीं, फोना हें केलें ना, देवागे टायम खंय आहा, एटलिस्ट एक वर देवा बरें स्पेंड करपाक जाय. ओके, पुणीत कांय आयकनासतना समजना, आवाज येता, हो उलयता तो उलयता, बायबल हातीन दवरे आनी पवित्र आत्मा म्हाका खबर ना, पूण हांव जाणो तूं वाट, तूं सोद आनी तूं जिवीत. तूं म्हाका वाट दाखय, म्हाका समजना कितको वाचपा म्हूण, कितें वाचपा म्हूण दाखय, तो दाखयता. पूण फकत भावार्थ आसपा जाय, भावार्थ बरें, भावार्थ ना कितें म्हणटाय ताका, सोत मानूंक, तें उतर सोत मानून तुका भावार्थ जाय. Believe, to believe that word you need to be faithful to that word. तुका तूं खालती जावपा जाय, ल्हानवीक जावपा जाय. आनी तें उतर एक फावट तुगे काना येयलें, तें कानांतूच दोन तुवें मेडिटेट करपा जाय, नियाळूंक जाय, तें नियाळ करपा जाय तें उतराचेर. तें कितें सांगता तो सांगनासतो रावपाना, पूण तो एकदम जेंटल, तो टायम काडटलो तुका बरे भाशेन सांगपाक. कित्याक चोय, हांव दुसरे भाशेन, सेनोरा दुसरे भाशेन, वेलंकी दुसरे भाशेन, आमी सगळे एक न्ही, आमी तें एकू उतर वाचताय जायत, पूण तो एक एकल्या एक एक मेसेज दितलो. मीना सांगत तें तो म्हाका सांगपाना, वेलंकी सांगत तें तो सेन्योरा सांगपाना, पूण एक एकल्या तो एक एक भाशेन उलयतलो. So very powerful God, is a wonderful God, is an awesome God. There's no आनी कोण देव ना ताचे भाशेन, आनी आनी कोण आमचो मोग करपाना तेज्याहून चड. सो आमी चिंतपा जाय, आमी हो टायम आमकां कितेंय कोण जाल्यार तो आमकां उलो मारता, तो आमकां आवाज करता, तो आमचो हुस्को करता. देखून तो आमकां सोदिता, सोदूं येता आमकां. Praise God. आनी चोय वाट सोद हें पासून म्हणपाक जाता तुमच्यान डेली टू स्टार्ट, स्टार्ट करपाक. जेजू तूं साट, तूं वाट, तूं सोद, तूं जिवीत. जेजू म्हणटा तें आयकपा जाय तुमी, म्हणटा तें आयकपा जाय तुमी. आनी मागीर तुमचो कितें जाता तें, कितें जाता तें चोय, लॉज येत ना. कित्याक तो सैतान कितें म्हणटा, आरे तूं आनी मिटींगेक गेला, तुका तें कितें जाता, ती सगळीं उलयताय, तूं कितें उलयता, कित्याक वयता तूं ते मिटींगेक, आडायता. आनी सिस्टर मारिया हिंग रावन म्हणटा, यो रे बाबा, जॉयन जाव रे बाबा, यो रे बाबा. ना ना ना, तो म्हणटा कितें आसूं, उलयन दी तिका, तिका काम कांय ना, तूं वचनाका, तुका जायत काम आहा, वॉट्सएपाचेर सोल मॅसेज आहाय त्यो आन्सर कर, थिंग वचनाका तूं. अरे कोणागे आवाज आयकिलो, कोणागे आवाज आयकिलो? दुस्मान येता चोरूंक, इबाडूंक आनी निसणटण करूंक. पूण हांव रावतां, हांव तुका जिवीत दिवपा रावतां. सो चिंताय, स्टेप घेय, खंय पूण केन्नाय पूण आमी तो उलो आयकूंक जाय, त्या उल्याचे नियाळ करपा जाय. तें बीं काळजांक घाल, तें बीं आहा तुमगे भितर, बीं रोवपा नाका, बीं घालो आहा, तें बीं फोड केदोन दिता. तें आमी एक झाड रोयताय न्ही, झाड रोयताय. आतां आमकां कुसव्या फोड जाय जाल्यार आमी मागणी कर, मागणी कर म्हणटाय, पूण एक झाड आमी रोयलां भितर, त्या झाडा पान येवपा मागणी करताय ना, ताका एक आनी पान दी, मनी प्लांट घाताय, आनी पान येतलें जेजू ताका आनी पान दी म्हणटाय ना. ते फोड ते पाड आहाय ते भाशेन पान येयत रावताय, तें व्हडलें जायत रावतलें झाड न्ही, पूण पाड गोट आसपा जाय. सो ते पाड गोट कितको कोत्ताय आमी, मॅसेज उतर खान खाडीच नंबर वन ताजे दोडदून. आनी मागीर सगळे आमगे पान, आमगे सांदे सगळे तागे जाताय. तो आमकां आपणा आदीन करता, आपूण आदीन घेता आनी आमकां गोट्ट सांबाळटा. आनी ते सोयताना मागीर पावर आसना आमकां. मागीर आमी शिकताय खुशीन सर रे म्हणपाक. म्हाका म्हाका म्हगे कसली प्रॉब्लम आहा म्हूण तूं म्हाका सांगता, तूं कोण? मुगे कोण न्ही तूं, खुशीन सर. रिपोर्ट येयले, आसूं, खुशीन सर, कॅन्सील सगळें. हांवें हांव जेजू म्हाका वाट दाखयता, हांव जेजूगे वाट चोयता. हे भाशेन उलोवपाक शिकताय, तोंड उगडपाक शिकताय आमी. नो प्रॉब्लम. कितें हाड कोणू, गार्बेज, नो प्रॉब्लम. आमी जाणोय ग्रेस काय खंय सोदपा ती. प्रेज गॉड. समजला? आतां हो चॅप्टर वाचाय बरो करून. हो 15 15 वाचाय आनी पोत्तून पोत्तून आखे सुमान आहा. एक एवरी डे तो चॅप्टर वाचाय. पांच पासून वड्याचे, आज समज पांच वडे आशिल्ल्यो न्ही, फाल्यां न्ही पांच वड्याचे. ते पांच वडे आचले ताचेर न्ही आडकुरे. कितें सांगेलें काय ताणें? जेजू होरी दाखवाल आनी हांव फांटे. जेजू होरी दाखवाल आनी हांव फांटे. अरे चोय, एक एक पाट कितें जाता, तो हांद कातुत्ताय न्ही, तो हांद कितें जाता, हो रूख जाल्यार अशें करून सुतू लांबत तेचें. ते सुतू लांबता, पूण ताका कितें जाता, रोकडो टच मन ना. तो हांदो तो सुसेगाद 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 मोत्ता. कित्याक सुसेगाद मोत्ता? ताका सप्लाय आसना, ताका तो रूख नरिशमेंट प्रोवायड करना, ताका तो रूख फळ हें दिना. तेच भाशेन आमगे गोत, कळ्ळें? आमी आतां मनशां आहाय, आमकां तर जेवण ना. आमी हांव आयज हांवें उपास केलो, सगळ्यांक सांगताय आमी, आज जेवण ना, हांव जेयल ना. मगीर तोंड पूण सांगता हांवें उपास केलो म्हूण, भितर वय ना. पूण तो तो फकत तुगे कूड कुडीक गोठाय दिवपाक. पूण ओतम्या कितें? ओतम्या कोण दितलो? ओतम्याचो ओतम्या जेवण दिवपाचो मनीस, जेवण दिवपा उतर हेंचो आहा. उदके फुंकट, पयशे म्हणपा नाकाय ताका. एक फाट येयलें तुका आनी मागीर जेवण नाका. तो सगळें प्रोवायड करता फ्री. पूण buy one get one free म्हूण न्हय, ते भशेन गेट अबंडंट फ्री. फ्री कांय ना, ताका पयशे नाय. फकत ताका जाय तुगे टायम. तागे आनी तुगे कनेक्शन करपाक फकत टायम जाय आनी कांय नाका ताका. सो ते भाशेन आमकां व्हडलो रूख जावपा जाय, आमकां व्हडलो हांद जावपा जाय. ओ आमकां प्रून करपा जाय देवान. अरे आज तेंगे आहा न्ही, हांव आज आसपा. हांव आवय बापूय आवय बागी आवय बापूय हा मिटींग हा, हांव नंबर वन. आं बरें, हांव आनी कोणा सांगता. बरें, ताका सांगता, हे तूंय रावता मुगो मागणी करपाक, यो आमी थिंग आयकया देवागे उतर. हे भाशेन तें कितें जाता, तुज भितरूय तूं उमेद वाडयता. तुज भितर उमेद, तूं देवागे मोग तुजे भितर वाडयता. आनी तें दिसा दिसपट्टी इल्लेशें तर केलें न्ही, देव तुका चोय कितकोन बोत्ता तो. तूं कितें मागत तें न्ही, मागत तें ऑलरेडी मेळ्ळां. Trust me, it's already yours. ती पॅकेज ऑलरेडी तुका आहा, पूण ती उगडूं जाय न्ही. फटाच करून भितर गिफ्ट आहा तो झुपकून उगडना न्ही, बरो डेलिकेटली उगडपा जाय. ती पॅकेज बरी करून पॅक केलो आहा सोरगी बापान, ते बरें देसें ती उगडपा जाय. बारबो उगडपा जायना ती. एक दीस हें उगडलें, हें रिबन एक दीस कातुरलें, हा हाल्यांनी एक उगडपाची. सो ते भाशेन चिंताय, ते बरो प्रेजेंट आहा, देवान बरो प्रेजेंट उरला म्हाका. देवान तो गिफ्ट ऑलरेडी बाबा हें घाली, एफेशियन्स 1:3 घाली. सो ते ऑलरेडी प्रेजेंट तुगेलो, तुजें नांव आहा ताजेर. पूण उगडटो कोणू? तुगे प्रेजेंट म्हज्या उगडपा जायना न्ही, तूं उगडूं जाय. एक एक फावटी तो प्रेजेंट सामको ताका हें आसता मेटल, ताका हें काडूंक पडटा, ब्लेड जाय पडटा. सो इंग इंग जेजू कितें सांगता? सगल्या आत्मीक देण्यांनी उंच सोरकी क्रिस्ता सोवे आमकां बोल्ल्यात. सगल्या आत्मीक देण्यांनी उंच सोर्गी क्रिस्ता सोवे आमकां बोल्ल्यात. ते आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताच्या देवा बापाक वाखाणुया. सो सगळे देण्यांनी, एवरी स्पिरिच्युअल ब्लेसिंग, सगळे आत्मीक देण्यांनी तुमकां ऑलरेडी बोल्ले. सुर्गी बापान तुमकां दिल्याय देणी, पूण ताका आमी दिनवासूंक जाय. Thank you Jesus. अरे आ भुरगें जायनासतना कितको thank you म्हणचें? ना ना ना, अरे तुका सांगिल्लें न्ही पॅकेज दिली म्हणून, ती पॅकेज तुगेली, तूं उगडलो ना ती, मागीर तूं कितको कळटलें? ती उगड तरी न्ही, ती हाडलो ती थिंगाच आहा, पॅकेज दिलो आहा ती तुका ऑलरेडी दिला, ती उगडूंक कॉमेस कर वन बाय वन. फायव चोय बाय फायव. सो ती उगडली बगर चोय आपल्या प्रितीवून पुता सोवे देवान आमकां दिल्लें ते आपले उद्दार मोगाचे व्हडत्या देण्याक लागून. फुकट उदार, जेनरस तो, तो तो चामटी न्ही, स्टिंजी न्ही तो. आं तुवें मागिलां बरें, तुका हांव एकू दिता, चोया केशें जाता तें. ना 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 ना, अबांडंट तो, अबांडंट देव, मल्टिपल देव तो. आवय ते देवागे मित हिशोब ना, मित मेर नासलो देव तो, मेर ना ताका, इस्पा भायर देव तो. सो त्या प्रितीवून पुता सोवे देवान आमकां दिलें ते आपल्या उदार मोगाचे व्हडत्या देण्या लागून आमी आपणाक वाखाणूंक जेजू क्रिस्ता सोवे आपूण आमकां आपल्यो पूत धुवो कोत्तलो म्हूण ताणें थारायलो आहा. ताणें थाराव घेतला, पूण तुका तागे पूत जावपा जाय, तुका तागे धूव जावपा जाय, डिसिजन तुका आहा, तो तुज्या हातीन ओडना तुका. डिसिजन चॉयस तुगेलो, पूण तो चॉयस तर तुवें तुवें समज चूज केलें, म्हाका ना म्हाका नाका आतां बायबल बी आयकपा, म्हाका बेजार येता, म्हाका टायम ना, मुगे लायफ एकदम बिजी. तुवें तर चूज केलो, कॉन्सिक्वन्स कोण करतलो? तूंच. तें तें तर तुका आयकपा नाका, ती पॅकेज तर तुका उगडपा नाका, प्रेजेंट कितकोन तुका पडटलो तें तूं उगडलो ना म्हूण तूं कळ्ळो ना न्ही. आतां तुका सांगता यो मुगे तूं पूत, मुगे तूं धूव, म्हाका नाका तुगे धूव जावपा, हें तुगे चिंतोवपा आसा जाल्यार तो कितें करतलो? सो चिंताय, तुमकां ऑलरेडी तेणें पूत आनी धुवो नेमले, तुमचे स्टॅम्प मारला, पूण तो स्टॅम्प तर तुमी लिपयताय जाल्यार तो कितें करतलो? Praise God. सो तो इतलो उदार देव, इतलो मोगार देव, ती जोरी व्हांवना सारकी उदका सारकी, तितू तागे मोग व्हांवता आमचे पासत, सारको मोग व्हांवता. आनी एक एक फावट कितें जाता चोय, आमी देवागे उतर नेण जालें म्हणटरी आमी घरां पासून प्रोब्लम जाता. कितें म्हणलें, आवय ते सासमाय म्हणलें म्हाका कोंता येना, तेणें म्हणलें कितें टॅ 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 तोंड उगडटा. पूण जरी तूं देवागे उतर जाता जाणो न्ही, तूं डिसिप्लीन जाता, तुगे तोंड उगडना, तूं सोंशिता, एन्ड्युअर करता, तूं आपणायता आनी देवागे उतरा प्रमाणे मोग व्हांवयता. कळ्ळां? सो तूं तें मोग तो हें करता आनी ते भाशेन तूं जिवीत तुगे बदलता. आनी तें डिसिप्लीन न्ही देवागे उतराकू, ते देवागे उतर जाण म्हूण तूं शिकोत न्ही, तूं जाण न्ही आनीकू. आतां तुका आपयता, यो पूत धूव, तुका हांवें आपयलां, पूण तूं आवाज आयकना जाल्यार मुगेलो हांवें कितें करचें? तुका सगलें दिलां, तूं रिसीव करना जाल्यार हांवें कितें करचें? कोरियर येयन परतून वयता, तूं रिसीव करना ती पॅकेज, कितें करपाचें? सो आमको आहा चॉयस, कोणू उलयता कोणाकू देव धाडटा तो लेबरर तुमगे लायफांत, तो कितें म्हणटाय ताका, तो देवागे मनीस. सो कोणाचे आवाजान देव उलोवपा सोदिता, आवाज आयकाय, देवागे उतर आयकून घेयाय आनी ते देवागे उतरां मान दियाय. आनी तुमकांय लेबर करपा नाका, तुमकां फकत टायम दिवपा जाय. तो पवित्र आत्मा तो शिकयता सगळें. पवित्र आत्मा आमचे भितर आहा, तो आमकां सोदूंक वचपा नाका. आनी आमी आमगे पासून न्ही, आमी देवागे मनशां सगळीं. सिस्टर मारियानी, रेशमानी, सेन्योरानी, आलिशानी, मीनानी, सगळीं देवागे मनशां. देवान आमकां पवित्र रोचलें, पवित्र जावपा रोचलें, कित्याक देव पवित्र. आनी त्या पवित्रपणान आमी आपणाक बोगले क्लोज जावपा जाय ताका. सो चिंतया आमी, ओके. आनी दुसरे पाटी सदां आमी येताय, आमी भुरग्यां देण्या मागपा येताय, आमकां जाय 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 जाय. पूण आमकां देवान उलो मारला, आयक बरें कोन्न आयक पयलीं हांव कितें सांगत तें. म्हाका तूं उलय नाका, म्हाका उलोयन दी, मुगे उतर पयलीं आयक. कित्याक मुगे उतरां सगळें सिक्रेट आहा, सगळें वखद आहा तें मुगे उतरां आहा, सगळें बेसांव आहा तें मुगे उतरां आहा, सगळें तुका गरज तें, तुका कितें रेमेडी, कितें मेडिसीन, कितें जाय तें मुगे उतरां आहा. यो पयलीं शीक तूं. ते भाशेन देव सांगत आमकां, कळ्ळें? जाल्यार आमी चिंतया बारीक आनी उलो आयकया तेगेलो आनी उगडास दवर. आयकना जाल्यार पासून कॉन्सिक्वन्स आहाय न्ही, तेंय चिंतया. ते कॉन्सिक्वन्स आनी कोणा जाय ते, जेजू म्हाका तुगे मोग जाय मरे, तुगे मोग करपा जाय मरे म्हाका, म्हाका तें आनी कांय नाका, तें सोयतानागे वाट नाका. सो ते भाशेन चिंतया, ओके. Praise God. सो कित क्वेश्चन आहाय, समजला? हॅलो, आतां आनी कोण उलोवपा ना मुकोडे? प्रेज जीसस. मीना तरी उलयले. Praise God. Meena, समजल बाबा? अंडरस्टँड जाल मुगो? हय सिस्टर. आलिशा. सिस्टर, समजला समजला. Okay, praise God. Tenora, you want to add anything? गेले? Oh, गेले मुस्ता. Reshma, you want to add anything, Baba? No, sister. You Praise. Explained it very clearly. Praise Jesus. Yes. Okay, so yeah, एक एक पार्टी एक एक वर्स घेवन आमी नियाळ करया. आलिशा, मीना, रेशमा कोत्ता. सो हें करया आनी स्टेप घेया. हुंय पूण आमी पावल कॉमेस करपा जाय, पावल घालपा जाय. एक पण पावल हुंय पण कॉमेस करपा जाय. एक मारल्यार पुरो, एक पावल मारलें म्हटल्यार तो आमगे हाती धरून वतलो, कित्याक तो वाट, तो आपूण मुखार वयता आमच्याहून. आमचे फाडलें येना तो, तो ऑलरेडी मुखार चलता, पूण ताका फकत हात दिवपा जाय, आमच्या हाती धरपा जाय ताका आनी आमकां तो वता वाटेर, कित्याक तो वाट, तो सोत आनी तो जिवीत, ताचे भायर आमकां कांय ना. सो ते कुमडे कळ्ळें मीना? जेजू तूं वाट, तूं सोत, जिवीत. जेजू तूं वाट, तूं सोत आनी तूं जिवीत. जेजू तूं वाट, तूं सोत आनी जिवीत. आनी चोय. Okay sister. Praise God. तें एक आनी तें जॉन 15 वाचाय, परतून परतून वाचाय कितें सांगत तें. ओके, सो या. ओके सिस्टर. ओ एच कोण काय? Hello H, praise Jesus. Hello, hello, गेलो. Alright, that's okay. Praise Jesus. कोण निमाणी मागणी कोत्ता? हॅलो. I say, sister. कर कर बाबा. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी, आमेन. मोगळा बापा, तुका आमी आर्कां दिता आनी दिनवासता ते आयच्या दिसा पासत. तुवें आमकां दर एकल्याक आमच्या नांवान आमकां हे वेळार एकठांय केल्या पासत. तुजें उतर आयकूंक, तुजी ओळख घेवंक आनी तुज्या उतरान आमी राव रिगून रावूंक. पवित्र आत्म्या, तूं आमकां तुजो आदार दी. दर दिसा आमी हें देवाचें उतर वाचून, नियाळूंक आनी अणभवूंक आमकां तुजो आदार दी. जेजू, तूं जावन आसा सोत, वाट आनी आमकां हे बरे वाटेन आमकां चलोवंक आमकां तुजो आदार दी. हें आमी मागता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन. Amen. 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 Praise God.